मॅडम आयज तुमी आझाद मैदानान येयल्या, कितें सांगपाचें दिसता? पळय सनबर्नाक लागून आमच्या गोंयांत थोडे लोक म्हणटा आमकां जाय, थोडे लोक नाका म्हणटा. सरकारचो आमदार पळय आसा तो म्हणटा सनबर्न नाका. अशें दिसता की हें नाटक बी आसा काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. नाटकूच कशें दिसता. सरपंच म्हणटा जाय, लोकांक 3 दिसाचो जॉब मेळटलो, लोकांचे म्हणजे तेंचे कितें तरी तांकां फायदो जातलो अशें. कसलो फायदो जातलो सरपंचाक तो सरपंचाक खबर आसतलो काय सरपंचाक खंयसून तरी आजेचो बोटव्याची सगळी तयारी केल्या जाल्यार म्हाका खबर ना. 3 दिसाचो इव्हेंट जो 4 दिसाचो इव्हेंट हितून सरकारान लोकांक कितलो फायदो आसा हें म्हाका विचारपाचें आसा. एक तर ड्रग्स कोण विकतात तांकां फायदो आसा, सोरो कोण विकतात तांकां फायदो आसा, नाजाल्यार कोण तरी इव्हेंट तयार करता 4,000 5,000ची तिकिटे ज्यो खपयता ताका हितून फायदो आसूंक शकता. लोकांक हितून कितें फायदो आसा, लोक भायले लोक येतले, आमचे भुरगे थोडे थंय भितर काम करतले. 3 दिसाचो फायदो आसा. खरें म्हणजे जाल्यार 3 दिसाच्या फायद्याक लागून आमी गोंयचे पाड घालपाचे काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. आनी आमदारान नाका म्हटलें जाल्यार सरपंच कितें दाखोवंक सोदता. चावपाचे दांत एक आनी म्हणजे बाकीचे दांत वेगळे अशें बी दाखोवपाचे दांत वेगळे अशें काय कितें दिसता. नाजाल्यार तूं चावल्या भशेन कर, हांव दुखल्या भशेन करता. आमदार हय म्हणटा, सरपंच आमदार नाका म्हणटा आनी सरपंच जाय म्हणटा. म्हणजे तशें तेंचें नाटक काय कितें हो म्हाजो प्रश्न आसा की कित्याक हे एकाच जाग्यार 2 भशेची तागडी वयर सकयल जाता असो दुबाव खंय तरी उदक मुरता अशें दिसता. म्हाका खरें म्हणजे जाल्यार सनबर्न गोंयभर लोकांक नाका. सावथात तर लोकांनी सांगलां आमकां तो नाकाच नाका. आमचे तेवटेन आमदारूय नाका म्हणटा, इवन पब्लीकूय नाका म्हणटा. ह्या सायडीन नॉर्थाच्या सायडीन हो डबल गेम कसो चलता अशें मातसो दुबावल्या भशेन आमकां हें मारता अशें. हितून खरें म्हणजे जाल्यार 3 दिसांनी जर लोकांक इतलो वर्सभराची इन्कम मेळटा तो कोणाक फायदो आसा? ड्रग्साक न्हू. तिकीट 4,000 5,000 विकता ताका फायदो न्ही, लोकांक कसो फायदो तें तेंच्यांनी स्पश्टीकरण दिवचें. ओके, आमी आतां आमदाराक आनी सरपंचाक सायडीन दवरुया. सीएम जेन्ना गोंयचे कल्चर आनी बाकीचे देवळांचे आतां प्रमोट करपा जाय म्हणटा, इन्फ्लुएन्सर्स तेणी हायर केल्या, जाल्यार हें आतां सीएम परमिशन दिवपी लास्टाक सीएमा कडेनूच वता न्ही. सारकी जाल्यार सीएम करपाक कितें सोदता हे दोगलापंती सिस्टम? नंबर 1 क्वेश्चन केलो तुवें. नंबर 1 क्वेश्चन कित्याक जाणा, जेन्ना हालींच आमच्या चीफ मिनिस्टरान खंय तरी प्रोग्रामा आसतना सांगलें ताणें की आमचे गोंयचे कल्चर जे आसा म्हणजे आमच्या हिंदू धर्माचो जो कल्चर आसा तो सांबाळून दवरपाक जाय आनी ताका लागून आमी काम करपाक जाय म्हणून. आमी हिंदुत्वाचें जर उलयता, आमच्या हिंदुत्वान हें सगळें आसा. रामान आमकां हें दाखयलां, शिवाजीन हें आमकां दाखयलां ना न्ही. हे कल्चर आमचें न्हू. सीएम जर जाणा असो म्हणटा आनी सीएमाचो आमदारूय म्हणटा की आमकां तो इव्हेंट नाका म्हणून, जाल्यार सीएमान खरें म्हणजे जाल्यार कडक बंदोबस्त करूंक जाय. सनबर्न नाका म्हणजे तो नाका. तेतूनच खरो म्हणल्यार वालोर आसा. हेंच आमकां दिसता की जेन्ना तूं 2 भाशेचें तूंय करूं नाका. तूं तांकां सरपंचाक बी तुवें फुडें काडला आसतलो की हय म्हणा आनी आमदाराक तुवें फुडें काडला आसतलो ना म्हणा म्हणून. हे दोगलेपणां पळय आसा हें तेंच्यांनी बंद करपाचें आनी गोंयचें कल्चर कितें आसा तें तेंच्यांनी वावरपाचें. आतां दुसरे वटेन पळया, असो इतके व्हडले इव्हेंट जेन्ना आमी ऑर्गनायज करता तेन्ना खंय तरी पुलीस फोर्सूय तितकेच ताकदीन तितकोच लागता. पूण अशें दिसना खंयचो तरी दुसरो कडलो फोर्स आमी काडून मागीर थंय लायता आनी खंय तरी एक सायडी सुवेवस्था पाड घालता आनी दुसरे कडेन हांकां भायले फॉरेनर्स जे इव्हेंट जाता, गोंयचे कांय इव्हेंट न्ही, अशें कितके माल पडटले? माल तर पडटलें 3-4 दिसांक लागून हो इव्हेंट. आनी भायल्या लोकांक आमी प्रोत्साहन करता, तांकां आमी हांगासर काम करपयता. फोगाटाची केस कशी जाल्ली तुमकां खबर आसा. गोंय एक ड्रग्साचो धंद्याचो एक शाखा आसा अशें आमच्या हैदराबादच्या डीजीन म्हटलेलें आसा. तेन्नाय जालें आमच्या डीजीचे तेजे आन्सर पळय केले ते सामके नमते आन्सर आसा. जेन्ना भायले लोक पळय आसा हांगाच कित्याक हो इव्हेंट करूंक सोदता, गोंयाचें कल्चर पिड्ड्यार करपाक कितें सोदता. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणें करूंक सोदता, जेन्ना आमचे गोंयचे कल्चर जेन्ना पिड्ड्यार करपाचे इव्हेंट आसा, खरें म्हणजे जाल्यार हांकां गोंयान थारोच दिवपाचो न्हू. जशें आतां भुतानी आसा हें आमचें कल्चर न्हू. ते लोक आतां हांगा तांकां हाडून घालूंक सोदता, आमची सगळी जागा घालून
अशें जर हें करूंक सोदता जाल्यार आमकां कितें फायदो आसा म्हणून हे कल्चर हाडूंक सोदता म्हाका कांय कळना. हेतून पंचायतन मिनिस्टर आसा पळय माविन गुदिनो तेणें आमचे कल्चर आसा तो वापरूंक जाय. लोकांचे कल्चर हे पंचायतीनूय नाका म्युनिसिपालिटी एरियान नाका नाका म्हणजे नाका करूंक जाय. आमच्या कल्चरा फाटल्यान लागनासतना दुसऱ्याचो कल्चर हाडून आमी कितें दाखोवंक सोदता. आमी लोकांच्या इशाऱ्याचेर नाचता आमी लोकांच्या इशाऱ्याचेर नाचता काय कितें अशें दिसता. आनी खंय तरी आजयेची बोटव्याची तयारी सगळी व्हडले घाण वास येता ह्या बोटव्याक सुद्दां अशें आमकां दिसूंक लागला. म्हणूनच सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार आमच्या चीफ मिनिस्टरांनी जेन्ना तो म्हणटा पयरूच तेणें म्हटलां की आमचें कल्चर सांबाळूंक जाय. तेणें आमचें कल्चर सांबाळपाचें आनी असल्यांक धाडून घालचें हें हांव म्हणूंक शकता. ओके, एक अखेरचो एक प्रश्न. आतां आमी पळयता की फाटीं सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो की टुरिजम कमी जाता, हे इन्फ्लुएन्सरान एकट्यान व्हिडिओ घालून हें केलें गोंयान टुरिजम हें जाता म्हणून. जाल्यार सीएमान स्टेटमेंट दिल्लो की अशें लोकांचेर कंप्लेन जावपाची गरज आसा. पूण जेन्ना इतकी मुवीज येता इतकी फिल्म्स येता तितून सदांच प्रमोट करता की गोंय म्हणल्यार सोरो, गोंय म्हणल्यार ड्रग्स, गोंय म्हणल्यार प्रॉस्टिट्यूशन. हेजेर सीएम कित्याक उलयना? अरे लास्ट टायमार एका पिक्चराक तेणें स्टार्टींग ताका थँक्यू म्हटलें त्या पिक्चरान. तुमकां खबर आसा न्ही एक पिक्चर काडलेलें गोंयचें हेका लागून तेन्ना आमच्या चीफ मिनिस्टरान ताका थँक्यू म्हटलें. म्हणजे तो दाखोवंक सोदता की गोंयान हे सगळे इव्हेंट हे सोरो बिरो होच आमचो कल्चर म्हणून हो आमचो कल्चर न्हू. सगळींच जाणां हांगासर सोरो पिना सगळेच लोकांचें ह्यान जाना. आनी आमचे हांगासर आसा पुर्तुगेज कायदो आसा हे खंयचे तरी कितें हाडटलो भायल्या लोकांक भरतलो हांगा आनी आमच्या कल्चराचे अख्ख्या हिंदुस्तानान वर्ल्डाक आमचो रिकॉर्ड खराब जाल्लो आसा की गोंयान हें अशें चलता म्हणून आमी खंय तरी तो बंद करूंक जाय. आनी आमच्या चीफ मिनिस्टराचें हें काम न्ही. चीफ मिनिस्टराचें काम आतां पुलीस पळय आसा ते चीफ मिनिस्टराच्या अंडर आसा. मोर्चाक आसा थंय तुका पुलीस धाडटा. असले कितें इव्हेंट आसा तेन्ना तूं पुलीस धाडटा. म्हणजे तूं तुज्या पुलिसांचे आतां आमी हालींच एक सांगलेलें की केसुनू बिसुनू आसा तेंच्या बोर्डारचे पुलिसांचें नांव आसता गोवा पुलीस म्हणून. म्हणजे सगळ्याच वाटेन तूं हें सगळेंच गोंय पाड करपाचें हें सरकाराचें काम चल्लां काय कितें असो आमकां दुबाव मारता. हें सगळें खंय तरी थांबपाक जाय अशें आमकां दिसता. आमचें गोंयचें नांव पिड्ड्यार हळू न्हू अख्खें गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. आनी लोक येतानाच किधर मिलेगा रे लडकी, किधर मिलेगा रे ड्रग, किधर मिले. आनी ते भोंवतात थोडे भुरगे सब कुछ मिलेगा म्हणून घेवन भोंवतात. इधर सब कुछ मिलेगा म्हणून ही एडवर्टायज आसा टुरिजमाची ती एडवर्टायज आसा. गोवा में आएगा तो सब कुछ मिलेगा. सब कुछ म्हणल्यार सगळेच लोक तुमी दितात अशें जालें. आनी हेकाच लागून तुमचें सगळ्या वाटेन नांव हें जाल्लें आसा. हेज्या वाटेन आमकां लज जाता. सीएमांक लज जायना कित्याक बारीक लोक ताका विचारूंक वचना. रस्त्यार कोणी चलतना आमकां लोक विचारतात आनी विचारतात ताका कितें आजेचो बटवो खतम.